मिसाची सुरुवात एक गीत घेऊया, नंबर A6. देव आमचो बाप, तूं म्हजो बाप. देव आमचो बाप, तूं म्हजी भयण. जेजू आमचो बाप आनी आमी एक. जेजू वस्तोंकी आमी सगळीं एक. देवा उतर आयकताव तेन्ना आमी एक. जेजू वस्तोंकी एक. ताच्या नांवान प्रार्थिताव तेन्ना आमी एक. जेजू वस्तोंकी एक. देव आमचो बाप, तूं म्हजो बाप. देव आमचो बाप, तूं म्हजी भयण. जेजू आमचो बाप आनी आमी एक. जेजू वस्तोंकी आमी सगळीं एक. बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, सायबिणीचे जल्माचे पोरबेक आयज तयारेचो 6वो दीस. देव आमचो बाप आनी आमी ताची आपुरबायेचीं भुरगीं. आमकां सगल्यांक देवान आपणा सारक्याची रचल्यांत. म्हणटूच दर एक आमची भाव भयणां सवे आमी देवाक पळोवंक गरजेचें. आमच्या पेल्या सवे मोगाच्यो कन्यो उदारपणान करून देवाचो मोग करूंक ह्या मिसा बेटेन आमकां कृपा मागुया. आयच्या मिसांत आमी 3 इतेसांव बसत मागतल्या. पयलें इतेसांव सेबी आनी गिलबर्टा कोयेलो आनी तांची भुरगीं हे नोवेनाचे मीस दितात. तांचेर देवाचो उपट आशिर्वाद ह्या मिसांत मागुया. दुसरें इतेसांव इजी माश्कारेनस आनी जॉर्जिना माश्कारेनस आनी तांची भुरगीं, तांकां बरी भलायकी, काळजा मनाची शांती मागुया. तिसरें इतेसांव लुईस आनी एलिझाबेथ डायस आनी तांची भुरगीं, तांकांय बरी भलायकी, काळजा मनाची शांती ह्या मिसांत मागुया. तेच भशेन नेल्विया फेर्नांदीस आयज आपलो जल्माचो दीस समरमता. आनिसिया पेरेरा तिचोय आयज जल्माचो दीस. देवाक आपल्या जिविताचे देण्या पासत आर्गां दितात, तांचे पासत मागुया. तेच भशेन फ्रांसिस्को आनी मारिना मेंडीस हांच्या आयज लग्नाचो वार्षिक दीस, तांकांय आमच्या मागण्यांत दवरुया. आनी पवित्र मिसाचे बेटेन पावते पर्यंत वांटो घेवचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पसत घेवन सदांच संकवार मारीक सगले देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोद वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Krista kaku
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुझी भुरगीं आमच्या पातकांचे बोगसणे मागता. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुझ्या पुता आमच्या सुमयाचे आवयचे विनवणेन आमकां सोडवण मेळू. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तांव देशी तूं खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जी येता राजवट चलयता देवा सासनांच्या सासनांक. आमेन. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. एक दीस एलिजेव शुनामा वेतालो. थंयसर एक नांव वस्ती बायल आसली. आपणागेर जेवंक राव म्हूण तिणें ताका आग्रो केलो. उपरांत सदांच थंयसरल्यान येताना वेताना तांगेर तो जेवंक रावतालो. तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें, हो मनीस सदांच आमगेर येवन वेता. तो दुबावा विण एक देवाचो भाग्यवंत मनीस. ताका आमी वयर पाटसार एक धाकटुलें कूड बांदुया आनी तांतून ताका एक बाज, एक मेज, एक खुर्ची आनी एक दिवो दवरुया. तो आमगेर येता तेन्ना थंय ताका रावूं दी. एक दीस तो आयलो तेन्ना वयल्या कुडांत गेलो आनी थंय आड पडलो. ताणें आपल्या सेवकाक विचारलें, तिका आमी कितें करुया? गेहाजीन जबाब दिलो, तिच्या फुटक्या नशिबान तिका भुरगें बाळ ना आनी तिचो घोव जाणटो जाला. इलिजेवान ताका सांगलें, तिका आपय. सेवकान तिका आपयली आनी ती येवन दारासरशी उबी रावली. ताणें म्हणलें, ह्याच दिसांनी फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी तूं एका भुरग्याक वेंगयतली. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकाणटेल्या. आनीकदां म्हणुया, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकाणटेल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलो. पिनकेचे पिनकेंक तुजें विस्वाशीपण पोरगोडटलो. तुजो मोग सासनाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणां. जसो सोर्ग तशेंच तुजें विस्वाशीपण. तुवें थंय ओकोण करून दवरलाय. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकाणटेल्या. तुजें नांव घेवन मुरगोटा ती पोजा बागी. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडांत ती चलतलीं सर्वेस्परा. दिसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो संतोश. तुज्या प्रामाणीकपणांत आसतलें तांचें सूख. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकाणटेल्या. तूंच तांची वडवीक तांचें बोल. तुज्याच बोलेपणां आमची सुटका वाडत वेता. कित्याक सर्वेस्परूच आमची राखण कोत्ता. आमचो राजा आसा इस्रायलाच्या पवित्र देवाच्या हातांत. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकाणटेल्या. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. काळोखांतलीं काडून उजवाड देसांत तुमकां आपली नवलां किर्तूंक बापान आपोवन हाडल्यान.
निवडलोली कुळी राजा राजकी याज्ञिक तुम्ही संस्कार लोली पोजा देवा पोजा तुम्ही सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हजेवून आपल्या बापायचो व आवयचो वदीक मोग करता तो म्हाका लायक न्हय. म्हजेवून आपल्या पुताचो व धुवेचो वदीक मोग करता तो म्हाका अयुक्त न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव वगडायतलो, आनी म्हजे पासत आपलो जीव वगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तुमकां येवकार दिता तो म्हाका येवकार दिता, आनी म्हाका येवकार दिता तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता. एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करता तो प्रवाद्याची मजुरी घेतलो, आनी एक प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता तो प्रमाणीक मनशाची मजुरी घेतलो. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण थंड उदकाचो एक पेलो लेगून कोण पिवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणणे तुका क्रिस्ता. सॅम फॉस हो एक व्हडलो बरयणार आनी पळयणारी म्हणल्यार ट्रॅव्हलर. आनी असोच तो एक फावट इंग्लंड देशांत पयण करता आसतना ताची नदर एका दोंगुल्लेचेर आसलेल्या पोरन्या घराचेर वेता आनी तो ते दिशेन पावलां मारता. जेन्ना तो घरा लागीं पावता तेन्ना एक सायन बोर्ड तो पळयता आनी ताचेर अशें बरयल्लें आसलें, थंड उदकाचो घोंट घे, हेल्प युअर सेल्फ टू अ कूल ड्रिंक. आनी तो थकलेलो हो सायन बोर्ड आसा ते वाटेन वेता आनी ताका एक जोर, एक स्प्रिंग ताका दिश्टी पडटा. आनी हे जोरींतलें उदक काडूंक एक सुपल्लें आयदण आसलें दवलो कसो, तातूंत तो बुडयता आनी हें उदक पियेता. आनी हे जोरीक सामकार एक बांक आसलो, ह्या बांकाचेर एक बास्केट आनी तातूंत आपोल आसलें आनी थंयसरूय बरयल्लें तुका आपोल खा. आनी हे भशेन ही दयाळ करणी करपी कोण काय हें जाणा जावंक हे लागीं आसलेल्या घराच्या दाराचेर मारता. आनी एक म्हातारी पिरायेर पावलेलीं घोव बायलां ताका दार उक्तें कोत्तात आनी तांचे लागीं उलयता आसतना ताका समजता की ह्या जोड्याक भुरगें बाळ नासलें. आनी ताणें ताका सांगलें आमकां भुरगें बाळ ना आनी आमी एकदम गरीब, पूण एक ल्हान कुडको आसा, जमीन आसा, ताचेर आमी भाजी पालो रोयता, थोडीं आपोलाचीं झाडां आसात आनी आमचे लागीं हें उदक आसा, एकदम बरें उदक केन्नाच सुकना. आमचे लागीं दुसऱ्यांक दान दिवंक, डोनेशन दिवंक, चॅरिटी करूंक आमचे लागीं व्हडले दुडू नात. आमी गरीब मनशां, पूण जें कितें आमचे लागीं आसा तें आमी दुसऱ्यांक हे भशेन दिवंक थारायलें. बाबांनो आनी भयणीनो, क्रिस्ताच्या मनांत असलेच तरेचो सनिमान आसलो. हे भशेन हॉस्पिटॅलिटी दाखोवपाचो सनिमान म्हणल्यार दुसऱ्याचो परामूस करप, हें क्रिस्ताच्या मनांत आसलें आनी तें ह्या म्हातारे पिरायेर पावलेल्या ह्या घोव बायलांच्या जिवितांत दिश्टी पडटलें. सादी वस्त एक उदकाचो पेलो, पूण जायते फावटी जेन्ना आमकां गरज आसता, तान लागता तेन्ना तो मेळूंक आमकां जायतें कठीण जाता.
सादे वस्तूंतल्यान ही आपल्या थंयसर येतात तांकां ती हे भाशेन समाधान जावंक दिताली. बाबा भयणीनो, आयच्या दोनूय वाचपांत आमी क्रिस्ताची पाटलावदारां कशे भाशेन आमची पावलां मारूंक जाय ते आमकां शिकयता. देव आमकां एके भाशेन देवाचो मोग करूंक आमकां आपयता आनी दुसऱ्याचो परामूस आमी करूंक जाय म्हूण शिकयता. हो परामूस आमी कशी करतले? पयले सुवातेर उदार जावन दाना इजमोल दिवन आमच्यान तें करूं येता. आनी जेन्ना तशें आमी करतले तेन्ना दुबाव विरेत आमी जायतीं बेसांवां देवा कडल्यान घेतल्या. कित्याक पेल्याच्या रुपान आमी तशें करून देवाक पळयतले आनी पेल्याचो मोग करून देवाक मोहिमा दितले. आयचीं दोन वाचपां आमकां जायते शिकयतात. पयलें वाचप एलिसेव प्रवादी शुनामा ह्या शारांतल्यान वेतालो आनी थंयसरली एक घोव बायलां तांकां भुरगें बाळ नासलें ती तांकां पळयतात आनी ती वस्तरी रोकडीच हो एक देवाचो मनीस म्हूण वळखून घेता. ताका आपल्या घरांत येवकार दिता, ताका जेवण करता आनी तांचे बरोबर जेवणाक आमंत्रण दिता. ताका रावूंक घरांतलो उंचल्या माळयेर एक कूड तयार करता आनी भाशेन ताचें रावणें वा राबितो ताची स्टे एकदम फळाबरीत करता. आनी एलिसेव प्रवादी उपकारी काळजान बसता आनी वेता आसतना तांकां इतलेंच सांगता, फुडल्या वर्सा ह्याच दिसा तुमी एका भुरग्याक खेळयतली. ही भासावणी दिता आनी देव ही एलिसेव प्रवाद्यान ह्या घोव बायलांक दिल्ली भासावणी शार्ती पावयता. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक हे भाशेन उदारपणान तांकां आदार दिता तेन्ना देव आमकां आदार दिता, आमच्या आदाराक पावता. शुभ वर्तमानांत आपल्या पाटलावदाराचें जिवीत कशें जावंक जाय तें जेजू शिकयता. जायत्यो वस्तू हाजे शुभ वर्तमानांत आसात. पयलें म्हणल्यार आवय बापूय परस देवाचो आमी अदीक मोग करचो पडटलो. आडकळी येतल्यो, कोश्ट येतले, मरण लेगून येतलें, पूण आवय बापूय देवा मुखार ती सदांच दुसऱ्या पावंड्यार उरतली. देवाचो अदीक मोग करूंक जाय. दिसा दिसपट्टी गुणगुण नासतना आमचो क्रिस घेवन आमी व्हरूंक जाय. सगळ्या सवें देवाचो रूपकार पळोवंक जाय. पेल्याचो नीज मोग करूंक आमी उदार जावंक जाय आनी सुपुल्ले कोरणेक मजुरी देव दितलो. जें कितें आमी करता तें फातरांचेर पत्रांचेर छापपाची गरज ना, देव पळयता. आमी कितेंय डोनेशन दिलें परगट करपाची गरज ना, देवान तें पळयलां आनी देव ताची मजुरी दिल्या बगर रावचो ना. प्रवाद्याक प्रमाणीक मनशाक ल्हानांक हांचो उल्लेख केला आनी तांकां मजुरी मेळटली म्हूण सांगलां. हातूंतल्यान आमी एक निश्कर्श काडूं येता, एक कन्क्लुजन काडूं येता, तें म्हणल्यार वेगवेगळ्या मनशांक वेगवेगळे तरेची मजुरी रिवॉर्ड आसा. आनी ह्या पासत प्रवाद्याची मजुरी जोडून घेवंक आमी प्रवादी जावपाची गरज ना. प्रवाद्याक आमी बरो येवकार दिवप, सन्मान करप, ताचो बरो परामूस करप, इतलेंच पुरो आमकां ताची मजुरी मेळटली. वो एका प्रमाणीक मनशाक ची मजुरी घेवंक आमी व्हडली सांत भाग्यवंत जावपाची गरज ना, पूण प्रमाणीक मनशा सवें आमी बरे भशेन ताका येवकार दिवन ताका परामूस केल्यार पुरो आमकां ती मजुरी मेळटली. आमी कितलीं ल्हान आनी किरकोळ आमचे नदरे मुखार जावं, पूण देवाची खरीत येवजण आमच्या दर एकल्या सवी आसा. देव आमकां दर एकल्याक फावो ती मजुरी दितलो, कित्याक आमी बापाची मोगाळ अपुरबायेची भुरगीं. आमी दुसऱ्या सवें परामूस दाखयतात तसलीं मनशां जावंक जाय. जेन्ना आमी अशें करतले तेन्ना देवाचें आसणें आमी भोगतले. आमी दुसऱ्या सवें कितेंय बरें करता तेन्ना आमकां एक भितरली वेगळीच तरेची खुशालकाय भोगता, ती आमी अणभवता. आनी ह्या पासत दुसऱ्या सवें आमी सन्मान करूंक आमकां कसले कसले सहयोग मेळटात ते आमी विचून काडूंक जाय. जायते सहयोग मेळटले.
आमकां एके भाशेन घडीक आमचे लागीं दुडू गिरेस्काय आस्पोत घडीक सगळ्यांच लागीं आसना दुसऱ्यांक दिवपाक, पूण आमचे लागीं एक बरें उतर दिवं येता, आमी एक अमुरकोच आसो दिवं येता, हें आमचे लागीं सगळ्यांच्यान जाता. आनी हें जर आमी करीत जाल्यार जायतें बरेंपण आमच्या समाजांत भितर सरतलें. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक उदारपणान दिताले तेन्ना आमी निजाची क्रिस्तांवां हें आमकां एके भाशेन काळजा मनांतल्यान भोगतलें. गरिबांच्या घरांनी आमी जायते फावटी दुडू दिता, आमी ती चॅरिटी करता, पूण तेवन अदीक बरें तें म्हणल्यार गरिबांचें बरें चिंतप. जेन्ना आमी आमच्या गरिबांचें बरें चिंता, कांय नासतल्यांचें आमी मनांत बरे भाशेन चिंतप आमी करता, तेन्ना तांचे विशीं आमी बरें उलयतले, तांच्यो खोडी काडचे ना, आमी एक बरें उतर तांचे विशीं आमी उलयतले. तेच भाशेन आमच्या जिवितांतल्यान एक बरी जोर व्हांवूंक लागतली, तांच्यो चुकी आमी बक्षितले, तांकां उंच सरूंक उत्तेजन दितले, तांकां मानान रेस्पेतान आमी वागयतले, तांकां गरज तेन्ना बुजवण दितले. आनी जेन्ना हें जर आमी केलें जाल्यार परक्या सवें आमी देवाचें आसणें बगूंक पावतले. परक्या सवें देवाचें आसणें बगूंक देवाची कृपा सायबीण मांयचे मजतीन आमकां सगल्यांक मागुया. उबी रावया. दुसऱ्या सवें बरो येवकार उदार जावंक बरेपण शिंपडावंक त्या मुखार थोडी मागणी आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी पोरजे सोवें जेजूचो उपकार पळोवन तिची मोगान सेवा करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी कोताव तुका. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपणाकूच विसरून पोजेची मोगान सेवा करून गोरचेवंतांक आदाराचे जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी कोताव तुका. कोविड-19 हे पिडे वेळार ल्हान दुडबोर पिडेस कोश्टवतल्या सोवें आमी ओदीक मोग दाखोवंक तांकां सगलो आदार दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी कोताव तुका. आयज मिसाची सेवा दवर समोर रमतल्या करतात त्या दोतोनीच्या वर्गांतल्या संदेशकारांनी, भुरग्यांनी आनी आमी सगल्यांनी कसलीच अंतर करिनासतना कोरी क्रिस्तांवां कशीं जियेल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी कोताव तुका. बापा मोगळा, दुसऱ्यांक पावूंक दुसऱ्यांक आदार दिवंक तुकाच आमी मान दिवंक सोदता. तरी थोडी मागणी तुज्या मुखार उबारल्यान ती फावो कर.
त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं Amen. भेटून वेळार गीत घेऊया नंबर C20. C20. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपोद वेदार देवा बापाक मानता तसलें जालें पूर्ण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक कानाक आमच्या नाक्या पवित्र शुभेच्छा दाबा सविस्पर मानून घेऊन. देवा आमच्या सर्गींच्या बाप्पा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेतान जोळून घेतना तिचें आंकवारपणी बाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबीं आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोद वेदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो समी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थर मोहिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमच्याय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हीन देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले खोशेन कश्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें कावल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियात, ही म्हज्या रगताची कावल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन आमी परगोटा, तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जन्मपणांचो भुकटीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगल्या यज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवास धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदुता, भाग्योन जुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ते जेजू वरवीं, ते जेजू सांगाता ते जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. जेजूच्या सुत्रांनी आमच्या बापाक उलो करुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तारणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, चड वायटांतली आमकां निवार.
दया करून हे जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबर शान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाडटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेक प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सगल्या तरांच्या मनशांक बरे भाशेन येवकार दितालो तो जेजू आमचो सर्वंडार. येत ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या त्या म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू अमृत आमच्या जिविताचो, तोच आमचो कुंवर, तोच आमचो देव. ताचो मोग ह्या वेळार आमी अनुभवुया. जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, ह्या वेळार हे मागणें करुया, जेजूक आमी अनुभवुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा.
तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोंवळे बाप्पा, भाग्यवंतांक वार मारयेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. ते सांकवार मारीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फाव जाल्ल्या सर्वंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. सर्पोद विदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. दुसऱ्या सवें देवाचो उपकार पळोवंक वचात ते जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Santa Nani Jogi